नमस्कार. दर वर्सा प्रमाणे श्रावण म्हयन्यान आमगेर लघुरुद्र आसता आनी आयज आमचो लघुरुद्र आनी त्या निमतान पिळगांव हांगासरली वरगांव गांवची देवी चामुंडेश्वरी हांचें आगमन आयज आमच्या निवासस्थानी जाल्लें आसा. एक शुभ मंगल असो दीस आमचो आनी त्या निमतान सगळे भक्तगण हांगासर येल्ले आसा. सगळ्या भक्तगणांक आयज देवीचें दर्शन जातलें. हांव मागता सगळ्यां कडेन की आयज देवी आमच्या घरान आयिल्ली आसा, आमच्या निवासस्थानी आसा. सबंद दीस देवीचे आयज आनी सबंद रात्रभर आयज देवीचे आमचेर स्थान आसतलें. तेन्ना ज्या ज्या भक्तगणांक ताचो लाभ घेवचो आसा तेंच्यांनी जरूर हांगा येवचें, आमगेर येवचें. फास्ट हावजींग कॉलनी माडेल थिवी हांगासर आनी तेंच्यांनी सेवा करची. तशेंच महिलां खातीर कुंकुमार्चन हो कार्यक्रम आसा. त्या महिलांनी जांकां इच्छा आसा तेंच्यांनी देवीची ओटी भरूं येता, कुंकुमार्चन करपाची तांकां संदी मेळटली. हांव चामुंडेश्वरी देवस्थानचे कमिटी अध्यक्ष तुषार टोपले आनी तेजी सबंद कमिटी हांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा, जेणे आमकां ही संद दिली की देवीचें आगमन आयज आमच्या ह्या मंगलमय अशा वातावरणात आमच्या घरान जाल्लें आसा.